Guys, rush to the washroom. बोर्ड घेता. She goes, put your hands together for that kind. The housewife mostly have worked since last 4 days. They have really worked hard to make their skills good. So handshake, Jiva Panchayat, Srimati Anita Thorat with Mahila, as she herself is in charge of Mahila Morcha, Govaraj. Oh, that's the first goal been put by Venice FC. They have to hurry up, yes, they have to push. Only 5 seconds in between, provided by the referee. In the meantime, Sujata, she gets control of the ball. And a good tackle. That's a good pass. Good interruption. And still in control of the ball. Playing Kala Shakti Dance Institute. So both the teams are ready and they have taken their positions. Both the teams are ready. Just this could be dangerous here for the Phoenix FC. Oh, this is absolutely in vain. Prerna Mahila Mandal football team of Vidyanagar Goa. That is the home team along with Kala Shakti Dance Institute. The teams. The pass, interruption. And all these teams have participated. And out of this, all teams, these 2 teams are standing tall in the finals. The blues are Salsel and the orange jersey team. Joining the dignitaries, smiling faces for the session. ZP सुधा गावकर आमच्या मध्ये असतात. त्याचबरोबर माजोडेचे सरपंच लेनिट वाज आमच्या मध्ये असतात. मोठ्या टाळ्याचा गडगड आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आयज फुटसाल खेळाय. मोठ्या टाळी सुंदर असे कॉमेंट्रीत आणि जवळ मोठ्या टाळ्याचा गडगड त्यांच्या खातीर. ही संपूर्ण टीम आमची वास्कोची टीम. या सगळे या सगळे मॅडमही बरोबर एक फोटो काढूया. सगळे या, सगळ्यांकडे मागता, सगळ्यांना विनंती करता प्लेस असल्या तुम्ही या आणि असा प्लेस. साऊथ गोवा महिला फुटसाल टुर्नामेंट जी महिला खातीर घडयल्ली आसा ती गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानात आयज म्हाका खूब खुशी भोगता. कित्याक महिलांक लागून जायते प्रोग्राम्स आमच्या गव्हर्मेंटान दिलेले आसा, जायते कोर्सेस दिलेले आसा, पण स्पोर्ट्सानय एक हेल्थ बरी उरची म्हणून महिलांक खंय तरी मुखार सरपाक जाय आनी महिलांक मुखार काडपाक जाय हो एकूच उद्देश आमचो आसा. कित्याक खेळपाक फुटबॉल क्रिकेट हे चड करून आमी दादल्यांचे खेळ अशे मोस्टली जाता, पण महिलाय तेतूनय फुडें आसा. हे एक आमच्या वाठारानय महिला खेळटात हे दाखोवपाक जाय आसलेले. तेका लागून आमी साऊथ गोव्यातले सगळे तालुक्यातले महिलांक आमी आव्हान केल्ले तुम्ही आमच्याकडे येयात खेळात म्हणून. त्या पद्दतीन येयला टीमी आणि त्या पद्दतीन 7 टीमी येयलो. तेतूंतलो आमी आयज विनर काडलेले आसात. सेल्सट टीम आमची विन जालेली आसा आणि खूप बरें दिसलें. आणि आमकां चीफ गेस्ट म्हणून आमची डॉक्टर आमची प्रमोद सावंत यांची घरकान मॅडम सुलक्षणा सावंत ही आमकां मेळ्ळे, एक आमचे भाग्य म्हणपाचे. त्याच पद्दतीन आमच्या मध्ये आशिल्ले आमचे कुट्टाळेचे आमदार बाब एंथनी वाज, आमचे वास्कोचे आमदार बाब आमचे दाजी सारकर, आमचे सगळे पंचायतीचे सगळे वांगडी, ऑफिस बेरर्स, पंच मेंबर्स, कावन्सिलर खूप बरेचसे सगळे एकठांय आणि महिला खातीर इतले हें करता म्हणून. तशेंच आयज आमी ह्या निमित्तान जिल्हा पंचायत अंडर जे एक चेंजिंग रूम कितें फुटसाल ग्राउंड केले म्हणून जायना, जेन्ना प्लेयर्स येता
तांकां खेळत आसतना चेंजिंगूय करपाक जाय, ताका लागून एक चेंजिंग रूम विथ द टॉयलेट तेचेंय आयज उक्तावण केलेलें आसा. सो खूब बरें दिसता की जिल्हा पंचायती अंडर इतलें हांव करूंक शकलें, म्हणून जाता तितलें करतलें हे म्हाजो शब्द आशिल्लो लोकां खातीर. प्रत्येक वाठारान कितें ना कितें तरी करपाचो म्हाजो हेतू आशिल्लो, तो हांवें पुराय केलेलो आसा आनी हेच्या फुडें हांव तशेंच करीत रावतलें आनी देव बरें करूं. आनी कितें पायपलायन कितें आसा मॅडम? हां आनी पायपलायन कितें हय, आसा? आणि 3 प्रोजेक्ट माझे रेडी आसात जे येणाऱ्या फुडल्या काळांनी त्याचे इनॉग्रेशन जातले. 3 ओपन स्पेसीस आसात, रेल्वे कॉलनीन आसा, मागीर हांगा मस्जिद आसा त्या सायडीन एक ओपन स्पेस आसा ती रेडी आसा, त्याचेंय उक्तावण जातले. आणि एक ओपन स्पेस आसा सिद्धार्थ कॉलनी, त्याचे आता फाउंडेशन स्टोन घालताले. सो अशे जायते आणि एक लमाणी कॅम्पान एक ओपन स्पेस रेडी आसा, त्याचेंय उक्तावण जातले. आणि आता आमचो जो लास्ट फंड येयल्लो आसा त्या लास्ट फंडा अंडरय एक 3-4 माझे प्रोजेक्ट जे आसात ते ऑलरेडी हांवें आमच्या मिटिंगेन घातलेले आसा, तेही फुडल्या येणाऱ्या काळान त्याचेही कंप्लिशन जातले. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान सांकवाळ डिस्ट्रिक्ट हाणें खास करून आयज आमी पळयता की सांकवाळ आमच्या जिल्हा पंचायत भागात आमच्या अनिता थोरात आसा आनी बांदून जो फुटसाल ग्रावंड आसा हांगा ताणें फुटसाल टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. हो एक खरोच बरो उपक्रम आसा. आमी पळयता की जेन्ना स्पोर्ट्स कन्सिडर करता आमी केन्ना केन्ना डिफरन्शिएट करता विथ रिस्पेक्ट टू द स्पोर्ट्स इज ओन्ली फॉर मॅन ऑर दॅट ऑफ वुमन. त्या भितर आमी स्पेशली फुटसाल टुर्नामेंट विथ 7 टीम्स इन द लोकल रिजन जेन्ना ऑर्गनायज करता, दिस इज हायली अप्रिशिएबल. हांव गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे खूब अप्रिशिएट करता, तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी त्याच बरोबर अनिता थोरात जेणे लोकली हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो ताका खूब शुभेच्छा दिता. आयज आमी पळयता की आमचे आमदार श्री आंतोनियो वाज आणि त्याचबरोबर श्री दाजी साळकर हांचोय तांकां ह्या कार्यक्रमा बद्दल तेंको आसलेलो आनी ताचे खातीर हो कार्यक्रम आनी बऱ्या तरेन हांगा घडोवन हाडलो. सो तांचेय बी खूब देव बरें करूं. सर आयज टुर्नामेंटाक आलो, तुजी स्वताची टीम आहा, सो वेन यू लुक एट यंग एंटरप्रेन्युअर प्लेयर्स, हाव डू यू लुक एट इट? पयले सर्तेर हांव आमचे साऊथ गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान हाका काल तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज ताणें आमचे कोर्टाली कॉन्फरन्सीन जे सांकवाळ ज्या गांवांत तुमी हांगासर पयला जो फुटसाल हांगासर रेडी केलो आमचे ZP अनिता थोरात हाणें हो फुटसाल हांगासर उबो केल्लो आसा. आनी आयज ह्या महिला ही आमची शक्ती आसा, ती यूथ आसा. आनी हो आयज गोवा पंचायत आनी घडून हाडलेलो हो टोर्नामेंट वुमन टोर्नामेंट जो महिला खातीर आमचे भुरगीं आमकां वयर येवपाक फुडें येवपाक ताणें हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आसा. हांव तांकां कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज आमचे मदीं आमची मॅडम सावंत आशिल्ली, तशें आमचे दाजी साळकर आसा. आनी हांगासर आमी पळोवन जायती आमचो हांगासर आयलो आनी हो टोर्नामेंट पयलो. तुमकां खबर आसतली जेन्ना एज अ MLA हो एज अ आंतोन वास जेन्ना आमची कोर्टाली गेम आसा, जावं प्रोफेशनल गेम खेळटा, जावं आमचे यूथ, जावं अंडर 14, अंडर 16, अंडर 20 आनी प्रोफेशनल आमची कोर्टाली विलेजीस खेळटा. म्हाकाय फुटबॉलाची म्हायती आसा आनी म्हाका खबर आसा जे आमचे यूथ आसा ताका कशें वयर काडपाक, कशें प्रॅक्टीस दिवपाक जाय. डिफिकल्टी जायती आसा, सोंपें न्हू. एक क्लास देखून कितें फुडें येतलो जाल्यार सोंपें न्हू. ताका जाय ते फंड्स जाय पडटा आमकां भुरग्यांक जेन्ना वयर काडपाक. आनी म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन आमच्या युथाक वयर येवचें अशें म्हाका सदांच दिसता. आनी हांव सदांच जें कितें आमचें साऊथ गोवा आयज पंचायतान हें घडोवन हाडलां आनी फाल्यां ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. हांवूय एक ZP जालो आनी तेन्ना फाटीं ताणें एक क्रिकेट टोर्नामेंटूय केलो. जेन्ना इतली साऊथ गोवा पंचायत इतली ZP इतली हें आसा, एक्टीव आसा आनी हे टोर्नामेंट करता म्हण हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी म्हाका हांगासर एक संदी दिली म्हण हांव ताका काल तांकां देव बरें करूं. तेजे बाबा आयज एज अ टुर्नामेंट पळयलो बायलांचो आनी मॅडमूय आशिल्ली. कशें तुमी पळयता एक महिला सशक्तीकरण करतना हाव इम्पॉर्टंट आसा टुर्नामेंट? आज खूब बरें दिसता. आज एक बरो टुर्नामेंट आमी हांगा पळयलो आनी 7 टीम्स म्हणजे महिला टीम्स हांगा आशिल्ल्यो आनी महिला खातीर एक बरो टुर्नामेंट आज हांगा ऑर्गनायज केलो. आमी पळयतात की आज हांगा ह्या स्टेजीर बसून तुमी पळयलें नाल्यार फुडें बसून पळयला महिला शक्ती खूब आशिल्ली, स्त्री शक्ती खूब आशिल्ली आनी हाका खऱ्या अर्थान एम्पावर करपाचें काम म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या आमच्या सरकारान केल्लें आसा. आज तुमी पळयता की 33% जेन्ना आमी ह्या सरकारान दिले
ताज्या मागीर कितलो उत्साह ह्या बायलां मदीं आसा, ह्या महिलां मदीं आसा, भुरग्यां मदीं आसा की सगळ्याच कडेन आज महिला फुडें सरपाक करतात. त्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. ह्या टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक अनिता थोराट ताणें खूब वावर केला. म्हाका दिसता धांवपळ खूब केल्या आनी ताका आदार आमचो पंच संतोशानी दिल्या आनी नॅचरली आमदार एंथनी वाज हाज्या मदती शिवाय हे सगळें हेजें मोठें जावप शक्य नाशिल्लें. आनी त्या खातीर खूब बरें दिसता आज जेन्ना आमची भुरगीं ग्रावंडार वतात. आमचे ऑनरेबल PM एक नोटीस आसा की जेन्ना आमी विश्वगुरू जातले नाजाल्यार आमी विकसीत भारता कडेन वतात तेन्ना आमची भुरगीं स्ट्रॉंग अशी, फीट अशी आनी त्या खातीर फीट इंडिया मुवमेंट जावं नाजाल्यार बाकीचे सगळे मुवमेंट जावं हे सगळे मुवमेंटातून आपल्या भुरग्यांक स्ट्रॉंग करप हें तांचें धोरण आसा. आनी असले धाकटे धाकटे ग्रावंड्साच्या मार्फत म्हाका दिसता हे आमी अचीव करूंक शकता. हांव सगळ्या महिलांक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच एंथनीकूय देव बरें करूं म्हणटात की प्रत्येक टायम कुट्टाळे भागांत खंयचेंय कितें हें आसलें जाल्यार इमिडिएटली तो थंय पावता, तांकां हेल्प करता, मदत करता आनी अशेंच करून म्हाका दिसता सगळ्या कडेन घडोवपाचें आसा. देव बरें.